सगळे कडेन पावस पडटा, सगळे कडेन सामके पावसान सामको हाहाकार केल्लेलो आसा. आनी अशें ना की पावस असो पयलू पडनाशिल्लो, पावस हो पयलू बीन पडटालो असोच. आनी तुमी पळोवपाक शकता म्हज्या लास्ट व्हिडियोन हांवें दाखयल्ली पळय ती कणकुलां पळय ती कशी उदकान भरून कशी हें जालें ती फील अप जाल्या ती. आनी ती कितली डीप आहा कितली हें आहा तें कांय कळना. आनी हांगचो जो MLA आसा पळय तो मिस्टर सुदीन ढवळीकर तेणी हें पॅचअप केला फातर घालून दवरल्या. सो अकस्मात ब्रेक लागलो जाल्यार त्या फातरांचेर तोंड मारून मरपाचें मनशान. आनी हेल्मेट घातल्यार सुद्दां हात तरी सोलपातले. सो आमी आमची स्वताची इंजरी करपाची. आनी हांगचे लोक कोण उलयना म्हाज्या वाड्या वयले, कित्याक सगळ्यांच्या घरान एक गव्हर्मेंट सर्वंट लायलेलो आसा तेणी. तेंचे कडेन धड एज्युकेशन सुद्दां सारकें ना, तरी पूण तेणी गव्हर्मेंटान तेंकां लायलेलो आसा. आनी कशें लायलेलें आहा तें तुमकां बरें खबर आहा, करप्शन करून कितें कितें करून. मात तेजेर कोण उलोवपाना हांगा लोक. हांगा कोण तेका अगेन्स्ट ना, कित्याक सगळ्यांची लायक वोट बँक तेणी सेक्युअर करून दवरलेली आसा. सो तुमी तरी एटलिस्ट हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करा. आनी एक सुदीन ढवळीकर जे सिवेज ट्रिटमेंटाचो प्रोजेक्ट घेतलेलो पळय त्यांनी कणकुलां मारलेली पळय आनी मागीर रोड पुरुना पळय तेजो तुमी हायलायट करा. प्लीज शेअर दीस व्हिडिओ. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. राधे राधे.